हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलान. तुम्ही सगळे कशे आहे? बरे आहे न्हू? हांव सद्या बरो आहा. म्हगेलो पांय सुमरा आहा तुमगे मागण्यांनी. आनी हांवें सदां सांगिलां तुमकां की जात तें बरें जाता म्हूण. आतां हांवें 2 दीस जाले हांवें एक विडियो चोयल्लो. गेलो आमगेले फादर एमरीत रेबेलो आनीक तो चोयलो तेसो म्हाका सारकें रिएक्शन विडियो घायल्या बरो येस म्हूण म्हाका दिसोलें. आनीक हांवें पयलें तुमकां सांगलोलें पयलीं विडियोचेर आमी एकवटान रावपाची गरज आहा म्हूण. कित्याक आतां गव्हर्मेंटान आमगेलें सगळें काबार केलें, गोंयचें नसणटण करून उडयलें. दोंगर कातोले सगळे काबार. आनीक चोय आतां पयर कितलो लोक मेला. आनीक जायते वायट जालां. कित्याक गोंय आनी गोंय म्हूण दवरलें ना, सगळें काबार करून उडयलें. आनीक रेप जाताय, मर्डर जाताय. आनीक खबर आहा तुमकां सांपळ्या लागून भितरल्यान पयशे घेवन सोडटाय. ह्या खातीर मुक्को आनी चड रावपा जावना हांवें. आनीक कित्याक तुमकां दिसोता हांव सांगत तें रॉंग जालें जाल्यार देखून हांवें हो एक विडियो हाडला. फादर एरमिता गेलो तो बाळ आमकां गोंयकारां लागून जायत झगडटा. आनी एक फादर आहा, तेजें नांव हांव नक्को, पूण तोय झगडटा. ते कोणा लागून झगडटाय? आमकां लागून, गोंयकारां लागून. आनी आमगेले भुरग्यांगे फुडारा लागून. तांकां एक्चुली गरज ना, पूण ते हुस्केताय मुखार कितें जातो काय म्हूण. तांकां जास्ती आहा. आमी दोळे उगेत करपाक गरज आहा ह्या वगोता. पोतोय तेच गव्हर्मेंट हाडलो जाल्यार जालें शेण. आतां हांव तुमगे चड उगोत पिडेको ना. हो मुगे रिएक्शन विडियो तुमी फादर एरमितागे तुमी आतां चोय आनी आयकाय, दोळे उगेत कोराय, कान उगेत कोराय आनी बरे भाशेन हो सारको विडियो तुमी चोयाय आनी आयकाय. फादर एरमीत कितें सांगत तो मुगे तुमकां समजो येना जाल्यार तेगे तरी तुमी समजाय आनी दोळे उगेत कोराय. आं आनी मुगे चड उगोत पिडेको ना, तुमले चड उगोत पिडेको ना. हांव तेगे विडियो आतां चालू कोत्ता, तुमी चोयाय आनी तुमी खूद डिसिजन घेयाय कितें करपा तें. आं आनीक तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक तुमी मुगे विडियो चोयताय म्हूण. आनी हांव समजतां हांव एक सांगत तें सोडाय. फादर एरमीत कितें सांगत तेगे तरी आयकाय आनी ते भाशेन कोराय. ओके, आनी उगोत पिडेको ना. आतां हांव तेगे विडियो घालतां. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, हे पुर्वजांनी आमकां दिल्लें सोबीत भांगराचें गोंय, जाका म्हणटाले हांव रोम ऑफ द इस्ट. आयज हे आमचें भांगराचें गोंय has been gang raped and murdered.
आमी गोईंग आउट ऑफ हँड, ऑलरेडी गॉन, मेलें गोंय. आनी आतां उरलां तें फकत ताका आमी जिवें करपाचें. आनी जिवें करूंक जाता जर आमकां नीज गोंयकारांक कशें आसा हें गोंय परतून जिवें करपाक आमी फुडें सरूंक जाय. देखून I appeal to all retired government servants, all retired teachers, every sincere and honest Goan, please मुखार सर. हें गोंय परतून आसलें तें तशें करूंक जायना जाल्यार वद्दें तरी आमी जाग्यार घालुया. आमी तो न्हिदून रावले जाल्यार हें गोंय सारकें आतां भायर पावलां तें आनीक शेण जातलें. आमी पळयलां आरपोरा, रोमियो लेन हांगा हो इन्फेर्नो जावन 25 लोकांक मरण आयलें. I pray to God for their souls. आनी जे इंजर्ड जाल्यात तांकां बेगीच हिलिंग मेळचें म्हूण मागता. आतां जायते जावन ब्लेम करतात लुथरा ब्रदर्स. हांव तांकां ब्लेम कोन्ना म्हणना, पूण तांचे परस व्हडली ब्लेम आसा ह्या सरकाराचेर. सगळे सरकारांनी कितेंय तरी कितें पाड घातलांच, पूण आतां गेल्ली 6 वर्सां बीजेपी राज चलयता. ताणीपणें गोंय काबार केलां तशें आनी कोणेंच करूंक ना. म्हज्यान म्हणूं येता डिफरंट गव्हर्मेंट्स हॅव रेप्ड गोवा, बट Goa has been raped and murdered by the BJP. We have to acknowledge, accept this. देखून आतां गरज आसा, नीड ऑफ द आवर, सगळे गोंयकार एकठांय जावन आताक हात दिवन हें गोंय परतून जिवें करपाक. म्हणटूच पयले सुवातेर आमी सुरू करतना if this government is not resigning at this point of time, आताक धरून ताका आमी दिवंक जाय. We have to dethrone this government. कित्याक ह्या गव्हर्मेंटान आमकां सारकें खाबार केलें. आनी भोव करून हांव सीएमाक म्हणटा, कोट्टेन ताणें नाक पडूंक जाय आसलें. कितल्यो रेपी जाल्यो ताचे टायमार, कितलें किडनॅपिंग जालें, कितल्यो इलिगॅलिटीज, कितले गुंडादारी. आनी आतां जे मरण लासून लोक मेला आरपोरा, ताचे रोगताचो गुन्यांवकार, होमिसायड इफ नॉट मर्डर, कल्पेबल होमिसायड हाका आमच्या चीफ मिनिस्टराक. कित्याक तो हेड हे सरकाराचो. आनी येदना म्हणल्यार मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ताणें रिजायन जावंक जाय आसलें. ताका मोरालिटी ना. तो आपूण हिंदू म्हणटा, पूण हिंदू धर्म, सनातन धर्म सांगता की एक रथ आसा, मोरल ऑर्डर. पूण हो चीफ मिनिस्टर ही मोरल ऑर्डर म्हाका बांदून घेता दिसना. आपूण हिंदू म्हणटा, पूण खूंय आसा तेची मोरल, खूंय आसा ताचो हिंदू कॉन्शियन्स. ताका तर खरेंच हिंदू कॉन्शियस आसलोलो जाल्यार बाय नाव ऑनरेबली ओनिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी तो रिजायन जातलो आसलो. पूण हो सरकार रिजायन जावपाचो ना. देखून सगळे गोंयकार उठून ताका हाताक धरून सकलाक उडोवंक जाय, जेवंक जाय, डिट्रोन करूंक जाय. आतां खरे नीज गोंयकार गोंयांत उरल्यात जाल्यार तांकां बरें लिसांव शिकोवंक एक ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या हातांत आसा. 20 तारखेर डिसेंबराची ही जिल्हा पंचायतीची इलेक्शनां आसात. तर तेन्ना खंयचोय मनीस बीजेपीक वोट घालता जाल्यार ताका गोंयचो आनी गोंयकाराचो मोग ना. जे मनशाक गोंयचो आनी गोंयकारपणाचो आनी गोंयचे संस्कृतायेचो आनी आमचे
भांगराच्या गोंयाचो मोग आसा खोसियस आसा जाल्यार हे गोंयांक घोडलां तें पळोवन कोणूच मुखार सरचो ना ताका वत घालपाक. खोसियस नासलोले मनीस आसात तेच ताका मत घालतले. तर आय अपील टू ईच अँड एवरी गोवन, शो देम तांचे जागो खंय तो इन द कमिंग इलेक्शन ऑन 20th of December. दाखोयात तांकां की आनी गोंयकार. तुम्ही तेगे व्हिडिओ चोयलो आसतलो सगलो फादर एरमिता गेलो. हांव चड देव बरो कर म्हणटा फादर एरमिताक, कित्याक तूं गोंयच्या खातीर जायत वावरता. आनी हांव सजमोतां फादर एरमिता गेले तुम हो व्हिडिओ चोवन तुमचे दोळे उगेत कोतले म्हूण. न्हिदोन रावल्यार न्हिदोन वतले त्या खातीर जाग जावपाक वता आहा. आनी हांवें म्हजी खबर सोडाय पूण फादर एरमिता गे तरी आयकाय आनी ते गेले तुमी ते भाशेन कोरयाय. इतल्यान मुगे हो व्हिडिओ कवर कोता. आनीक मोग आसूं दुसरो व्हिडिओ मेळचे मागीर. ओके.